सो नॉर्मली सर्वे साधारण हम पूरा अनेक प्रकार एक्सपेक्टेशन आशा अद्यंत इन्फ्लिक्टेड म्हणता न्ही बाधित असायचे. आणि जीवनात समस्या मिळाल्या आणि काय ना एक्सपेक्टेशन्स अँड होप्स. सो एज यू मिनिमाइज म्हणजे तुम्ही कितलं मिनिमाइज करता तितलं बरें आमकां. तंतू यू शूड हॅव ओनली वन एम्बिशन. एकच उरका की देवाक मेळचें. दॅट्स गॉड सिकींग. सो शूड हॅव ओनली वन डिझायर. तेका सांगचें म्हळ्यार देवाक मेळचें. हें कोणालें आशिल्लें की आतां सो फार नो. लायफ मिन्स सामकें म्हळ्यार एक्युमुलेशन तें परत करचें हें करचें करचें हार्डली करचें आनी कसं करचें. सो नो बडी थॉट अबाउट गॉड रियलायझेशन. सो तुम्ही प्रायोरिटी चेंज करता. हॅव ओनली वन डिझायर दॅट इज गॉड सिकींग ऑर गॉड रियलायझेशन. आनी पुरो लोकांना हाजेर वर्क करता. आतां पुरो कसले करता म्हळ्यार आमकां असं म्हणून करचें न्हू. प्रपंच आशिल्ले नंतर थोडे लौकीक थोडं आमकां आसनाय अशें. बट वेन यू रीच हायर स्टेज हें परत कसं यें नातात. हें परत आमी धोर घेवन बशिल्ले म्हणून कोण धोर घेवन बसले पळय ताणें सोडका तें. आतां तुमी गट्टी धरून घेवन बसल्यार आमी इतलें म्हणत की तूं सोड म्हूण. ते ताणून घेवचें येना तें. तुमी सोडना म्हणटा ती आमी ताणून उपयोग ना. सो तुमगेलें मना येवका की आय शूड गेट रीड ऑफ. हें परत तुमी सोडून दिवका. सो आतां कशें घेवन बसका म्हळ्यार देवाक घेवन बसचें. आनी बाकी प्रापंचीक कसं रिलेशन आनी कसं प्रॉपर्टी फ्रेंड्स हें परत कसं एक उपयोग ना. सो ताजे खातीर आमी एक गुरू योग्य गुरू आसनाय तेगेलें सोदलें तुरका. आनी तुमगेल्या विशयान तो प्रश्न येना कित्याक देवान खंय एक लिंक करून दिलें आतां. वॉट इज रिमेनींग इज ओनली अचिवमेंट. साधन कर तितलें उरलें आमकां. गायडन्स इज अवेलेबल. गुरू इज अवेलेबल. बट वॉट इज रिमेनींग कसं उरलें की म्हळ्यार तेगेलें आयकूचें आनी आमी मुखार वचचें. आतां तें कितलें आयकता तें परत तुमकां गोत आसा. कोण कितलें आयकता तितलें बेटर. आयकना म्हणून गुरू कसं लॉस ना. आयकले निमित्त बेनिफीट तुमकां. आयकना जाल्यार लॉस तुमकां. सो दोनूय गुरू कसं बेनिफीट ना तांचो. सो फायनली यू हॅव टू डिसायड. सो ताजे खातीर म्हणटा जी गुरू जाय आशिल्लो तेन्ना तुमी कशें जावपाक म्हळ्यार एक आदर्श शिश्य म्हूण जावपाक खंय ताणें. कशें जावपाक आदर्श शिश्य म्हणटाचें मॉडेल. तागेलें बरी जावका ताणें. तागेले क्वॉलिटीज ताणें अक्वायर करता. सो गुरू जाय आशिल्लो तुमी कसं पळोवता की म्हळ्यार हेंच पळोवता. हाव ही बिहेव्स. वॉट आर हीज क्वॉलिटीज. त्या लोकांक कशी ट्रिटमेंट करता हें परत तुमी शिकून घेवका. आनी खाली हांगा दिवस काडले म्हणून जायना. समटायम्स यू मे हॅव द फिलींग दॅट म्हाका पुरो कळ्ळें म्हणून. बट इट इज नॉट इम्प्लिमेंटेड. सो हांगा आचरणेक इम्पॉर्टंट नॉट ग्रास्पिंग. थेरीक इम्पॉर्टंट ना. प्रॅक्टीस इज इम्पॉर्टंट. सो तुमी कितलो प्रॅक्टीस करता ताजेर परत तुमगेलें साधन अवलंबून आसा. सो गुरू कसं करता की म्हळ्यार ते कार्यरुपान तुमी कितलें हाडटा ते गुरू पळयता. नॉट जस्ट ग्रास्पिंग एक्वायरिंग द नॉलेज. इट इज ऑफ नो यूज. सो इम्प्लिमेंटेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो हाजी तुमी आदर्श जर शिश्य जाले देन यू कॅन बिकम अ ग्रेट गुरू. सो प्री कंडिशन फॉर दॅट इज वॉट. फर्स्ट यू बिकम ए गुड डिसायपल. प्रथम करून जावका तुमी एक मॉडेल शिश्य म्हणून जावका. तेन्ना तुमी श्रेष्ठ गुरू जाता. ताजें हें पुरा आमी कितकी मागसस वय की न्ही. मस्त मागसस आमी. एक उतर आयकना ते कळ आमगेल्या मनांत करता तेन्ना तुमी मुखार येवच कशीं. सो एक आतां निर्णय करता की तुमी कशें म्हळ्यार आय वील मिनिमायज माय डिझायर्स. आनी गुरूले कशें क्वॉलिटी आसा ते पळय आमी इम्बायब करून घेवचें. नोट करचें. ट्राय टू इम्प्लिमेंट दोज क्वॉलिटीज. ट्राय टू एक्वायर दोज क्वॉलिटीज. हाजे पयलीं आमी देवाली पूजा करतना प्रसाद म्हूण स्विकार करतात. प्रसादाक इंग्लिशांत सॅंक्टिफायड फूड म्हणटात. प्रसाद म्हळ्यार कसलें देवाक अर्पण केलें नंतर तें शुद्ध जाता. सॅंक्टिफायड. शुद्ध जाता. सो प्रथम आमी पयलें देवाक दिताच. फल वस्तू धन
कोणाक पयलें काद्य शिवता आनी परत भात हांड दिवचें आनी कोण कसं करता नाल्लाचो नाग हांड दिवचें. ताजें कशें जाता काय म्हळ्यार देवा अर्पण केले नंतर ते प्युरिफाय जाता. आतां आमचें फ्रुट्स हांड दवरलें, कोणाक दिलें देवा अर्पण केलें, ते केन्ना ते प्युरिफाय जाता आनी ताजे नंतर तुमी कसाल वांटता पळय ते प्युरिफाय जाता. कोण कोण तो प्रसाद ग्रहण करता ते पुरा प्युरिफाय जाता. आनी प्रसाद दिताना देवा नैवेद्य दिताना आमी कसं म्हणटा मेगेल न्हय म्हणून दिताचे, इदन्न मम मेगेल न्हय म्हण त्या भावनेन आमी अर्पण करताचे. सो केन्ना आमी इदन्न मम मेगेल न्हय म्हणटाचे ते देवाक जालें. तुमी दिता आनी तुमगेलें, देवा दिले नंतर देवालें, देवा अर्पण केले नंतर तागेलें आमी लोकांक दिवचें म्हण तुमकां शुद्ध जालें. सो तुमी सादा दिवचाक देवा अर्पण करून मंत्रोक्त विधियुक्त केन्ना प्रसाद नैवेद्य अर्पण करताची तेन्ना ते वणटाची तेन्ना ते कशें जाता की म्हळ्यार ते मेगेल म्हणून भावना येना आनी येवनय ते जाल्यार मस्तोळ येता हांव दिलें त्या परस देवा दिले नंतर येवनय. खंयचें एक उदाहरण पळयात, तुमी खंयचे तरी एक प्रॉपर्टी पास केली, इवन इफ यू टेक अ लौकीक एग्जांपल, तुमी सेल केलें ते तागेलें जालें ते तुमगेलें म्हणचें जायना, तुमी पयशे घेवन जाले. तशें देवा दिले नंतर देवाला कशें की तुमी देवान घेतलेलें न्हय, तुमी मेगेलें म्हणून तुमकां कशें म्हणचें जायना. आनी तो प्रसाद आमकां कशें दिसता की 4 लोकांक वांटका म्हूण नॅचरल फिलींग तें कोणाक शिकोवका म्हूण ना, तुमी जास्त लोकांक पावका, मॅक्सिमम पीपल नंबर ऑफ पीपल शूड गेट इट अशें म्हूण तुमकां एक फिलींग येता. सो हाजी पदार्थ केन्ना तुमी देवाक नैवेद्य म्हणून दिताची तेन्ना तांचो कसलेंय आसल्यार तुमी कर्मदोश वता. देवा दिलें खंय जाता म्हळ्यार तुमी कर्मदोश तुमगेलो वता आनी तो प्रसाद दोश सुद्दां वता तातूंतल्यान. प्रसाद कसलो दोश आसा वी डोंट नो तुमी कशें ताका लटकळे खंयच्या हाज्यान दिताचे म्हूण तांकां पुराक वचना, ते पुराक सकत दोश वता. अनेक प्रकार आमी त्याग करताची. धन त्याग, थोडे लोक शरिरान काम करता ते प्रकार त्यागच तो. थोडे लोक मनान कसं ना जाल्यार तिका मनान दिसता का आमकां कर का म्हूण आनी म्हणटाच्या मनान तो केन्ना अनुकूल जाता आमी देवा तुमकां दिताची म्हूण अनुकूल जाता तेन्ना तो दिता. जाल्यार म्हणटा ताणें सर्व त्यागांत खंयचे त्याग श्रेश्ठ की म्हळ्यार ज्ञानदान. सर्वश्रेश्ठ कसलें तें थंय जेवण केलें तें गेलें तितलें आनी कशें गेलें तितलें गेलें. तें ज्ञान म्हणटा पळय तें तुमी एक्वायर करता गुरू लागीं, तें ज्ञान स्प्रेड करता. म्हूण आज आमी हाजेर वर्क करता आसतनाचे हें पब्लिकेशन पर हाडचें कारण कशें की म्हळ्यार तें ज्ञान केन्ना म्हणटा मनुश्य तो पुरो रिफॉर्मेशन जाता गेलें, इम्प्रुवमेंट जाता. जेवणान इम्प्रुवमेंट जाता की तुगेलें आनी जेवण घालें इम्प्रुवमेंट जाता की ना, पयशे दिले इम्प्रुवमेंट जाता की ना. लौकीक हाज्यान इम्प्रुवमेंट जाता, पोट भरता. बट ज्ञान मेळ्ळे नंतर तुमकां कशें जाता की म्हळ्यार द होल थिंकींग प्रोसेस चेंजीस. आतां तुमगेले चेंजीस जाले की ना थोडेपणी जाल्यार जेवण खावन जालें की ज्ञान घेवन जालें. जेवण खालें कशें जाता की म्हळ्यार आनी थोडो जाता तो आनी कशें की म्हळ्यार बुद्धी काम करना तेगेली न्हीद येता. आज आमकां नाका न्हीद नाका, आज आमी जागृत उरता. ज्ञान मेळ्ळें खंय जागृत उरता. आतां उदाहरण पळय आयकता बसता की ना तें खंयचे उडगास येना आमकां, खाणाचे जेवणाचे बरें कसो विचार येना. सो आज अर्थ करून की म्हळ्यार ज्ञानांत एक पावर आसा तें तुमकां एक्टीव दवरता. सो सर्व दान सर्व त्यागाक खंयचे की म्हळ्यार तें ज्ञानदान म्हणटा इम्पॉर्टंट. आनी तुमी गुरू लागीं तें ज्ञान एक्वायर करता, तें ज्ञान पास ऑन करता. आमगे लागीं दवरचें न्हय तें. खंयचे वस्तू पळय तो उपयोग करता तो. आतां टी व्ही घ्या तुमी, फॅन घ्या ना ताका डस्ट आसता तशें काम करना. भांगर दवरलें की तें आमी घासता उरता. इवन हें पळयात स्पेक्ट वयचे आमी पुसता उरता. सो कशी वस्त तुमी यूज करता तशी तें नॉलेज वेन यू एक्वायर इट यू शूड पास ऑन. सर्वांक तें दिवका दिवचे तरी मेळनासलें. सो प्रपंचान तुमी एक नियम पालन करता. वॉट एवर यू हॅव यू डिस्ट्रीब्यूट. मे बी मनी, मे बी फूड, मे बी नॉलेज. सो बेसीक प्रिंसिपल लोकांक फॉलो करता. आतां उदाहरण कोणालें संगीत आसा ते 4 लोकां खातीर ते विद्या यूज जावका. पयशे कमोवच्या खातीर न्हय, पोट भरच्याक न्हय. पोट भरच्या दुसरी विद्या आसा आमकां.
हें परत सायड करून पयशे करता हें परत न्ही आमगेलें देवाल अनुग्रह जावपाक तुमी पयशे त्याग करता पडटा सो ज्ञान तुमी एक्वायर करता आनी जर म्हणल्यार बरी आमगेलें बूक इज द बेस्ट मिडियम तर पुस्तक मुखांतर आमी ते ज्ञान यज्ञ म्हणटा ताका ते ज्ञान ताजे खातीर आमी इतलो पळय एफर्ट्स घालता मॅक्सिमम लोकांक तें मेळटा म्हणून एंड देर आर चेंजीस इन द पीपल ते संवसारीक मनशाक बेगीन कश्ट दिसतलें पुरा हें सांगता सुलभ आचरणेन थारता तिका कश्ट आसा कश्ट म्हळ्यार कश्ट तागेल्या मनांत आसा कश्ट कांय ना एक्चुअली हांव पयर कोणाक तशें म्हळें आतां तुमी जर डिसायड केलें हांवें करता म्हण हू कॅन प्रिवेंट सांगा तुमी म्हगेले नौकर हांव सोडटा म्हळें हू कॅन प्रिवेंट हांव ते इंट्रस्ट घेता कोण हू कॅन प्रिवेंट म्हळ्यार आमकां संकल्प शक्ती वीक आसा संकल्प शक्तीचो पॉवर आसा आनी प्युअर आसा संकल्प शूड बी पॉवरफूल एंड प्युअर देन नोबडी कॅन प्रिवेंट यू बोथ आर लॅकिंग विथ अस सो तुमी स्ट्रॉंग संकल्प करता सो संवसारीक लोकांक कशें करता म्हळ्यार एकदम ताका येवच्या येना तो अनलेस इट इज रिटन युवर डेस्टिनी हांगा बरयलें आसता तें आतां शंकराचार्य 8 वर्सां खेळ्ळे सो अनलेस इट इज रिटन युवर डेस्टिनी सडन तशी लायफान तूं चेंज जायना आतां ज्ञानेश्वर पळय ज्ञानेश्वर समाधी केली 24 वर्सां समाधी घेतली आनी 24 वर्सां आमी एंट्री करना समाधी न्हय 75 वर्सां स्पिरिच्युअलान एंट्री जायना आमगेली फॉरगेट अबाउट 21 इयर्स सो संवसारान तसो आमी कशें करता म्हळ्यार आतां स्लोली मदीं मदीं पांय काडूं येता तुलें एक वेळ पांय काडचें ना अशें म्हणलें एक वेळ काडून पळोवका 1 मिनीट काडलो 2 मिनीट काडलो पूण ताका आमी कशें करता आंग वयर न्हय थंय वता म्हणचे कारण तें मागीर तांचो उरता आतां आमी कितले मेटिकुलस आसा पळय फंक्शनांनी वचचें तितलें मेटिकुलस हाका सारकें पळय एक्चुअली वॅन इट कम्स बिटवीन 2 थिंग्स तुमी कसं प्रिफर करता मॅरेज की हें हां बट स्टील यू आर तुमी तें करनात न्ही यस हां तोंडान म्हणटा बट यू आर नॉट प्रॅक्टिसींग पूण तुमी कितलें ताका हें आसा पळय स्ट्रॉंग अर्ज तें अर्ज तुमगेलें पॉवरफूल जावका हें कॅज्युअल न्हय कांय नाशिल्लें तें हांगा येवचें न्हय पुरा सोडून येवचें आसता हांगा हें स्पिरिच्युअल लायन म्हळ्यार कशें की म्हळ्यार पुरा सोडून येवचें धरचें कशें उरना हांगा जाल्यार आमगेलें अप्रोच तसो वी आर व्हेरी कॅज्युअल आतां अशें जालां देवाक तुमी रेग्युलर आयले जाय आतां येना जाल्यार देवा वायट दीस म्हण तुमकां येना ताका वायट दीस म्हण आमी थंय वताचे हांगा देवाक कसो दीस म्हण तुमकां येना ताका बेजार जातलो ताणें अशें केलें घरा येवन सांगून गेला आमकां एनीवे इट इज ऑल युवर पर्सनल थिंग प्रत्येकाक स्वातंत्र्य आसा हाजी आनी कृष्णान अर्जुनाक तेंच म्हळें पण तुका हांवें परत सांगिल्लें आसा नम यू हॅव टू डिसायड कसं कर कसं करना म्हण तूं विचार कर सगळें काम कसं की म्हळ्यार तो परत सांगता आनी बुद्धवंत मनीस अशें तें फॉलो करता आनी तें अर्ज आशिल्लें आसा पळय तें पळय फाल्यां पळय ह्यांक पळय अशें म्हणून तें वता तो संवसारांत ताजी कशी उरपाची म्हळ्यार तुमी ताणें म्हणटा ती बोट आसा पळय बोटी उदकांत उरता उदक बोटींत उरता बोट उदकांत उरता उदक जर बोटी आयल्यार कसं जाता बुडता सो तशें आमी बुडले आनी खंय जाल्यार कितें म्हळ्यार आयज आमी बुडले काय म्हळ्यार वॉटर इन द कोनाय एक्चुअली कोनाय शूड फ्लोट ऑन द वॉटर न्ही सो तशें आमी कशें उरता म्हळ्यार संवसारांत फ्लोट जाता उरता संवसार जर रिगल्यार तुमी बुडटाची एक बोट अशी लायता तुमी ती बोट खंय उरता म्हळ्यार ताजे वयरी उरता ती फ्लोट जाता उरता सो तशें तुमी संवसार कडल्यान कसं उरपाचें म्हळ्यार संवसार मातच्यान घेवन बसनाका ती संवसार केन्ना भितर रिगल पळय पयलो प्रॉब्लम स्टार्ट जाता सो संवसार तितल्या करता आनी फ्लोट करचे पद्दत म्हळ्यार संवसार कशें की म्हळ्यार आमकां आध्यात्म साधन एक मिडियम संवसार आसून आमी करता न्ही तें सो संवसार आसून तुमी आपलें साधन करून घे सो मनुष्य मस्त कमीपण आसतें कमतोरपणां म्हणटात मराठीन he has got too many limitations every man every human being has got too many limitations and you have to overcome
The limitation can overcome. Your limitations you only have to overcome. I can only suggest. आम्ही सांगू शकता. This is your limitation. That is your limitation. ते तुमच्या limitation तुम्ही पार कर का? आता एक म्हणाले weak mind. Weak mind in what solve the problems. पण तुम्हाला mind strong जाऊ का? And for a strong mind you require spiritual sadhana. नामस्मरण, सहस्रनाम पठण, नित्य जप, देवता आराधना, पूजा तुमकडे जाऊ का पडतं. Then your will power increases. आता विल पॉवर पेन कसं असेल आता स्ट्रॉंग झाला की नाही तुम्ही झाला होय की नाही. आणि जाताबत तशी इट इज अ स्लो प्रोसेस. समटाइम्स इट कॅन बी फास्ट ऑल्सो. पण ते एक प्रॉब्लेम कसं की मिळाली आमकां अनेक प्रकार शरीरान तो व्याधी रोग पुरा येता. अँड सर्टन थिंग्स यू डीड नॉट टेक व्हेरी सिरियसली. उदाहरण जर घेतल्यार त्यांना म्हणतात की कोल्ड आयला बरं म्हण वर्षात एक दोन सेवका खंय. इवन fever आयला बरं once or twice असणे. बट इट डिपेंड्स what type of fever it is. आता जोर येतं म्हणतात ते fever की कोल्ड नेगेटिव्ह काय म्हणतात ते कसं जायचं की म्हणाली टू प्युरिफाय युअर बॉडी. त्यामुळे डिसीज नाही ते कोल्ड आणि टेम्परेचर असं कळलं इट इज नॉट अ बिग डिसीज. इट इज ओनली टू प्युरिफाय युअर बॉडी. पण तुम्ही त्यांचं कसं कर काय की मिळतं वेन इट इज अ प्युरिफिकेशन प्रोसेस त्यांना औषध घेतला कसं की मिळाली अनेक रोग येतात. अगेन आय एम टेलिंग यू what type of fever temper का तुम्ही. If it is a normal fever, just ignore it. The body has got the mechanism. त्या ऑटोमॅटिक परत समजत ते कोल्डच फॉर एक्झाम्पल 2-3 दुसरा वेळा ऑटोमॅटिक होता. साधं तुम्ही होऊन उदा काही परत घेतला तर परत ऑटोमॅटिक होता. सुधार खातीर तुम्ही कसं कर काय मिळाली हाका औषध घेवचकिंता तुमकां विल पॉवर म्हणटा पळय तशें सोडका म्हणटा कसं कर काय मिळाली व्याधी गुण जावका लागली. इफ यू वॉन्ट टू कम आउट ऑफ द डिसीज म्हणून हे टेम्परेचर तुम्ही कसं द्या काय मिळाली तुझ्या मनान तू घेऊ नका. कोण तरी म्हणा तुका सांग केलं काय ना म्हणका जोडायला येसून काय ना म्हणका मग थंय जालें पयलीं एक वेळ अशीं जालें तो म्हणाले टेम्परेचर आसून वयत नाशिल्लें. सांड घेवन कडले पळयलें रे ना ते कशें 5 सेकंड भितर वचनाय ते 10% टेम्परेचर आसलें मागीर तो कूल जालें आनी परत ताका आसलें आनी कशें गेलें तें. पण तुम्ही आतां कशें करता ना म्हणून लेखा आसलें तेकी. सो ताका बेस्ट उपाय कसो म्हणटा टू गेट ट्रिटेड गेट क्युर्ड हॅव अ फिलींग दॅट आय डोंट हॅव एनीथिंग. म्हणाले तुम्ही संथानाक परत खांग केसिंग परत घेता वता पळय द बॉडी बिकम्स व्हेरी वीक. स्ट्रॉंग जायना बॉडी आमकां स्ट्रॉंग जावता. सो डोंट एक्सेप्ट द डिसीज. जायना तें जातवें जायना. भंय पयली आसना आमकां जिवाची एक भंय आसा तांतू परत आमी वाचताची. आनी द मोर यू थिंक ऑफ युअर बॉडी द मोर द डिसीज यू वील हॅव. सगळे दिवस तुम्ही सकाळच्यान बसून ते औषधीच कॅल्क्युलेशन करता बसले आनी तें आसा आनी थंय आसा म्हळ्यार तें एक टायप ऑफ प्रॉब्लम थंय वीक जातात. हांव पळयलें सुमार केसीस कशें म्हळ्यार सगळे दिवस तो प्रत्येकान तो औषध गुण परत पळयता. ते कॉन्शियसनेस आसता सगळे दिवस कॅल्क्युलेशन करता परत करचें दॅट इट सेल्फ इज द डिसीज. दिस यू हॅव टू कम आउट ऑफ इट. मस्त ते घेवन बसना साधारण परत करता आमकां आनी बॉडी तितलें परफेक्ट आसा युअर सिस्टम इज परफेक्ट आसा की इट कॅन टेक केअर ऑफ. सो तुमी अशें केला की आय एम नॉट ए पेशंट आय एम हेल्दी मॅन म्हणून तुम्ही पयलें जप करता कसं जालें आय एम हेल्दी मॅन आय एम नॉट ए पेशंट. रोगी म्हणल्यार भावन काण उडय मनान तूं दॅट आय एम स्ट्रॉंग म्हणून अशी तूं मनान तूं या. तर संवसारांत आमी वट्ट उरका संसार म्हणलें एक युनिट आनी तांतू सेंट्रल पॉयंट कसो म्हळ्यार चेडू पळयलें आसतलें तें प्रत्येक घरांत तूं कोण सेंट्रल पॉयंट आसा चेडू पर्टिक्युलरली स्मॉल चायल्ड. आतां सान चेडू आसा पळयल्यार आनंद जाता केन्ना खूश जाता केन्ना. आतां व्हडल्याक तुमी चॉकलेट घेवन वचूं ना कोण घेवन वचना सान चेडू करता चेडू आसा घरांत तूं यू टेक सम चॉकलेट्स बिस्किट्स घेवन वतात ते कसं जालें
कसं लायक म्हळ्यारी त्या चेडलाक एक म्हणटात की ती दैवी कथा असं म्हणून विथ द चाइल्ड दर डिविनिटी. त्या चाइल्ड इनोसंट असता, कपट भावन कसले उरना गेले. मस्त म्हणल्यार तुमकां सांगेल आसा, कोणाक गेलं ते हसत तें हसगे न्हू. थोडे लोक रडतात बट रडता, कोण गेलं ते रडता ते एनिवे. पुरो लोकांना इक्वल त्या चेडूं पळयता, पुरो लोकांना लक्ष दिता. आमी तशें न्हय, कोणी आमकां ना त्या वटेन पळयतात. चेडूं तशें न्हय, पुरो लोक लक्ष करता. तें कारण कशें की म्हळ्यार तें चेडला लेगीत डिविनिटी आसा, म्हणजे दैवीक कथा तुगेले आसा म्हण तें सर्वांक आनंद दिता. चेडूबाल उपस्थितीक कसले एक आनंद मेळटा आमकां, त्या व्हडल्या उपस्थितीर आमकां ते आनंद मेळना. सो ताजे खातीर तुमी चेडूबाल लेगीत ह्या भावनेन पळोवका आनी त्या भावनेन तांकां व्हड करता. आनी हांव सुद्दां कितलो व्हड जालो की चेडूं खंय राजू जालो की हांव सुद्दां चेडूच म्हण लागता, पोचू म्हणटा, राजू म्हण म्हणटा. कितलो व्हड ऑफिसर असो कसं म्हणटा, पोता म्हणटा, राजा म्हणना ताका. सो ते चेडूची त्या डिविनिटी आशिल्ल्या निमित्त आमकां सर्वांक एट्रॅक्शन, सर्वांक आनंद दिता. म्हण चेडूं आशिल्ले तेन्ना पुरो लोक कसले तरी करता, ती कसले तरी हें करता, उखण घेता चितना परस. हाजे आमकां अनेक प्रकार सुख दुःख मानसीक व्यथा चिंता हें पळय आसता. शरीर पीडा आसा, मानसीक पिडा दोनी आसा. आतां खंयची पिडा जास्ती बाधक आसा आमकां, शारिरीक की मानसीक? मानसीक पिडा जास्त बेगीन. आनी ताजे नंतर होल प्रोसेस आसा पळय, म्हळ्यार कशें जाता डायरेक्ट इट अफेक्ट्स युअर ब्रेन. आनी ब्रेन केन्ना हेल्दी ना, सबंद तुमगेलो सिस्टम आसा न्हय ताजेर पुरा तें पॅरलायज जाता, तें पुरा अफेक्ट जाता. ताजे खातीर तुमकां कशें करपाक म्हळ्यार अशें कोण अफेक्ट जाल्लो आसा, तुमकां दिसता कोण कशें आसा म्हण, तागेले ते कर्णाभाव म्हणटाची हात सोलूं नाकाची. आतां आमकां तसो कोणाक कसली परिस्थिती आसा म्हण कर्णाभाव. आनी तुमी शब्द वापरता पळय तशी त्या प्रकार शब्द वापरता. आतां एक सिंपल एग्जांपल सांगता. कोणाक तरी एक वाडीक जाल्लो एक चलेक हांवें पळय लोकांक उलयचें, तुका आनी खंय जालें ना. आतां थंय कसलें जावकां म्हळ्यार शी शूड फॉरगेट दॅट. तिका लग्न जालें ना आनी म्हणलें तिका फिलींग येवं न्ही, तिका ऑलरेडी तें आसता तें फिलींग मनान तूं. आनी प्रत्येक लोक वचूंक घेवन तें जर म्हणटा बसल्यार तें फिलींग एग्रेवेट जाता. आतां उदाहरण, कोणाक डायबिटीस आसा आनी तें डायबिटीस ओपन करना तागे लागीं, तुका डायबिटीस कशें जाता, तुका बीपी कशें जाता, तें आनी वाडटा ताका. म्हणून ताका अशें दाखोवन दी तुगेलें आसा म्हण, दॅट यू आर ए डायबेटीक पेशंट म्हण. म्हण केन्ना तुमी पर्सनल प्रॉब्लम लोकां लागीं डिस्कशन करनाका, ते रेस करनाकाचे. आतां उदाहरण आनीक जर घेतल्यार वाडलीक जायना जाल्यार गोतस न्ही, तुका आनीक जायना म्हणून विचारता कसो लागीं. मस्त आसता न्ही, पर्यंत आसता एवरीवेर इट इज दॅट इन ऑल कम्युनिटी. हय. आनी सेकंडली आतां पळय मनशाक जॉब ना. हां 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 हय. न्ही तें म्हणटा युजलेस ना पुरा. नाही आता आम्ही आतां कशें गोश्टी आयची जर परिस्थिती पळयल्यार चेडूं आसा चेडूं ना कांय फरक पडना. आतां 8 जाल्यार चेडूं मातसो न्हू, 8 जाल्यार चेडूं मातसो ना, सगळें चलशिला. फायनली कशें म्हळ्यार न्हय चेडूं नाशी देव कॅर घेता म्हणल्यार आमकां येवका. आनी तें चेडूं कॅर घेता त्या दृश्टीन आमी जर केलें हें कसलें आज हें ना. आज तुमी पळयता आसता न्ही, आवसूक मान उडयतात आसता खातीर, बापायक मान उडयता आसत. काल तुमी एक पळयलें टीव्हीर एक सीन, आवसूक तेल मारता आसता पाप, तेल पांय पडता आसता. तें सीन पळयलें आसता तुमी, ते पांय पडता आसता कळ्ळें, म्हाका आस्त भरून दीत केन्ना म्हण ते मारता आसता चप्पल घेवन. सम मारता आसता पाप, ते पांय पडता आसता कळ्ळें. हें कसं उरलें ते चेडूं म्हणल्यार चेडूं म्हणटा तुमी कसो जालें चेडूं. No, what I am telling, हें तुमी आसा पळय तुमगेलें सेक्युरिटी की
सोशल सेक्युरिटी, सोशल लाईफ कसला डिपेंड ना, पैशावर डिपेंड ना, चढवण्यावर डिपेंड ना. डिपेंड असेल तर मग जबाबदारी. हे प्रारब्ध म्हणजे कसं देवच आहे. फायनली प्रारब्ध कोण चेंज कर का? कर्म तुमचं केलं जायचं प्रारब्ध प्रभात ऑटोमॅटिक होता. सो पुण्य केनं संपादन जाता, प्रारब्ध क्षीण जाता. पुण्य केनं संपादन करता, पाप क्षय जाता. सो वी शूड थिंक ऑफ एक्युमुलेशन ऑफ पुण्य मेरिट. ताका आमी स्पिरिच्युअल मेरिट म्हणटा ती. त्या विचार कर का. त्या सोडून तुम्ही ह्या परत घेऊन जर बसल्यारी मुखार येवचें आमकां भारी कश्ट आसा. सो आदी तुम्ही चेडूं असले सेफ, पैसे असले सेफ, घर असलं सेफ, हे फिलिंग तुमगेलं वचका. कितके लोक संन्यासी आसा पळयला तुम्ही, कसं नासता गेलं. नेक्स्ट जेवण दे डोंट नो, खंय बरें म्हणूंकूच ना तांकां. आनी तसल्या लोकांक ते व्यवस्थ करता. आणि आमगेले तुमगेला कारण आमगेले पूरा कोणकोणियो काँक्रीट घालून आमगेले ते कट्टे पुजता. ते समय कोणून घालून 80 इयर्स कट्टे पुजता. आम कट्टे पुजतो ना. म्हणाजी आम्ही कसं करता काय म्हळ्यार मनांत ऑलरेडी इन्फ्लिक्टेड आसा इंजरी. मनांत म्हणटा पळय, मनाक दुख्ख आसा मनशाक, ताका घाय जाल्लो आसा. तो घाय एक्सटर्नल हाजेर वचना. तो मनाचें आसा पळय तें दुख्ख, मनाक स्ट्रॉंग करून काडटा तें ऑपरेशन, सर्जरी, मेडिसीन ना ताका. म्हणून मनोरोगाक कांय औषध ना. ताका औषध कशें म्हळ्यार सांत्वन म्हणटा, शब्दान करता ताका धैर्य दिवका. तो मनोरोग म्हणटा की ते खंयच्यान गूण जावचें न्ही. तो घाय सिरियस तो सादारण पेकना. तो ताजे खातीर कसं करता म्हळ्यार ताका लागीं आपुलकी निर्माण करता. म्हणून हांव केन्ना म्हणचें, तो मसालो घाल मस्त केअरफूल उरा म्हणून. ताका नेग्लेक्ट करनाकाची. ताका आनी वस्त म्हळ्यार मनशान आयसोलेशन. असो लोकांक केन्ना आयसोलेट करना आमी. मागीर तो उरका. ताणें रॉंग आसलें ते कितें आज ना फाल्यां मनीस चेंज जाता. हांव पळयलां मनीस चेंज जाता. टील देन ताका टायम येवका न्ही. प्रत्येक वर्सान जाता म्हळ्यार आमी एक पळयताचे. उदाहरण कोत आसतलें तुमकां. पेन पण आंबे घालता डेली हात पळय तुका लागीं ना. पीक पसून वेट करता की ना तुमी तशें ती. आतां ते चेंज जावं पसून तुमी वेट करता. दॅट पेशन्स यू शूड हॅव. आनी ते चेंज जायना म्हणून तुमकां मातशें तलें वचका. सो डोंट थिंक दॅट इज नॉट सब्जेक्ट टू करेक्शन. करेक्शन जाता बट ती क्वॉलिटी तुमी डेवलप करता. फाल्यां कशें जाता 100 टायम्स तुमी असले जनरसिटी जर वता ताका फाल्यां दिसता हो इतलो जनरस आसा हांवूच खंय तुका लागीं म्हण मसलो का हांव पळयलें कळ्ळें तुमी इतलो पळय हें करताची आमी कसलें हें करना म्हण. सो फायनली तुमगेले एटिट्यूड, बिहेवियर, टॉक, एक्सप्रेशन ऑफ फिलींग हें पळय व्हेरी इम्पॉर्टंट. म्हण खंयच्या मनशाक तुमी कशें कर काय म्हळ्यार जावन करून उलोवं नाकाच. आमी कारार बसला म्हणून घेवन तो सकयल बसला म्हणून ताका डावन करनाकाच. कारा वयल्यान देवन तांकां उलोवका. ताका तुमगेल्या कारार येवन उलय तशें करनाकाच. सो ऑलरेडी तो आपणें इन्फिरियर म्हण ताका फिलींग आसा. सो केन्ना मनाक मानसीक व्यथा आसा, मानसीक घाय जाला तेन्ना तुमी कशें करता काय म्हळ्यार कसं वर्ड यूज कराची. तांगेले बगी जास्ती तुमी लक्ष दिवका. आनी संवसारांत तुमी पळयलें आवसूक कोणा बगी जास्त प्रेम आसता म्हळ्यार कोण समस्या न्ही. हागेले म्हाका चिंता म्हणटा, हागेले म्हाका हुस्को म्हण. कशें लायक म्हळ्यार मुखार कशें जेवण करतालो म्हण. हागेले म्हाका हुस्को ना, हागेले म्हाका चिंता ना. तशें आमी समाजान तूं कशें करता काय म्हळ्यार अशें कोण सकयलांत पडला पळय, कोणाक दुख्ख आसा, कोणा मनाची व्यथा आसा तांकां हेल्प करपाचो प्रयत्न करता. ताका खाली शब्द, तागेली सेवा, तागेली ट्रिटमेंट हें जर समजल्यार तो ऑटोमॅटीक करेक्ट जाता. आज आमगेले एक सर्व लोकांक एक प्रॉब्लम आसा. द डिझायर टू अपियर यंग इज युनिवर्सल. रॉंग जाल्यार रॉंग म्हणटा. रॉंग आसा काय आतां तुमी मानताले म्हणून प्रोजेक्ट करता पळयता की यंग म्हणून
एंजल म्हणून सांगतात. हां एंजल म्हणून सांगतात. ना सांगतात. नाही हेच सांगता बट भितर आमकां जाता म्हळ्यारी द डिजायर टू अपियर यंग म्हूण आसा पळय तें उरताची बट यू कॅनॉट हायड इट मजा म्हळ्यार युवर एज यू कॅनॉट हायड हा केन्नाय चमकताना आपल्या चमकताना काम करतात कळटा म्हाका प्रायज नाही तुका कळटा बट जाल्यार तांचो आमी हायड करता पळयतात न्ही तो तुका म्हण तुका न्ही इट इज युनिवर्सल टेंडन्सी सो ताका खंय जाता की म्हळ्यार हे संवसारान तुका कोण बद्द आसता पळय दोज आर एनग्रॉस्ड इन संवसार तांगेले एक मेंटलिटी आसता कशें की म्हळ्यार ओल्ड जालें की तो लिपोवचा पळयता नोबडी वॉन्ट्स दॅट ही शूड बी कन्सिडर्ड एजड पर्सन एज जाल्या म्हणून तो हें युनिवर्सल टेंडन्सी आपण एज जाल्या म्हणून आसा पळय तो सांगता की इश्ट पडना कशें जालें की म्हळ्यार ताका अशें दिसता हांव आनीक सान म्हूण मनान तो गोत आसता का मनान तो गोत आसा बट प्रेजेंट करतना तो कसं करता की म्हळ्यार तो एज जालो म्हणून तो दाखोवच्याक वचना सो प्रत्येक मनुष्य तो प्रयत्न करता हांव रॉंग जाल्यार रॉंग म्हण करेक्ट रॉंग करेक्ट न्ही नाही हें पुरो लोकांना आसा कळ्ळें हें युनिवर्सल टेंडन्सी इट वील नॉट स्पेर एनीबडी टू एप्लिकेबल ताका सर्टन थिंग्स आय कॅन से नॉट युनिवर्सल एप्लिकेबल बट हें आसा पळय कोणीय तो तोंडान खंय तरी म्हणटा बट एक्चुअली मनान ते सिक्रेट तागेलें एक आसा की म्हळ्यार सो आय शूड बी सो तुमी आतां कशें करता म्हळ्यार स्पिरिच्युअल हें जावचें पळोवता तें जाता की पळयना आतां म्हाका कुडुबाना देवस्थाना वयता चर्चाना थंय मंत्रपण येता तुमकां एक्चुअली थंय येवकाशें न्ही स्पिरीट गणपती कसं जाल्यार जालें म्हगेलें पळय म्हणून हांव करता तें म्हणून हांव 18 तास बसता नाही येना आमगेलें काम करता तेन्ना पळयता म्हगेलें कुडुबाना आतां हें जायना म्हणून सो वॉट आय एम टेलिंग तें यंग तुमगेलें कशें आसता तें फिलींग तें स्पिरिच्युअल लायन अप्लाय करा देन यू वील सी द रिजल्ट संपूरा सुलभ आसा पुरा हें सांगेल सुलभ आसा आचरण हाडचें कोणें तुमी म्हणटा झाड चेंज जावका प्लांट चेंज जावका टेंपरा चेंज जावका म्हण एवरीबडी स्पीक्स अबाउट द चेंज दॅट ही शूड चेंज शी शूड चेंज म्हण म्हणटात म्हणटा ती बिफोर यू एक्सपेक्ट अदर्स टू चेंज यू चेंज युवर सेल्फ तें आमगेलें जायना मातसो तुमी उपदेश करतात लोकांक इफ यू मेक एनालिसीस तुमी तें चूक करता सर हांव मेनी टायम्स हॅव सीन एकलो म्हणटा कळ्ळें तो कसं करप्शन करता म्हण सेल टॅक्स ऑफिसर म्हणटा तो पुलीस बरो खाता म्हण पुलिसा गेल्यार तो म्हणटा सेल टॅक्स बरो खाता म्हणून बोस खाताले तो ताणें ताका हें करता आनी ताका करचें तशें आनीक जर मनशां जर घेतल्याली हो खंजूस म्हणटा सांगता तो तागेले कितें तो खंजूस तो ताका खंजूस म्हणटा सो आमी अशें म्हणटा ती म्हळ्यार तत्वज्ञान दृश्टीन लोकांक तुमी सुदारण हाडटा आसले पयलीं तुमी सुदारा यू सेट एन एग्जाम्पल यू बिकम ए मॉडेल तेन्ना ऑटोमॅटिकली म्हूण म्हणटा पळय हिरियक्कन चाळी मने मंदी गेल्ला म्हूण मालगड कशें करताचे ते चडून करताचे आज आमी कशें म्हणटा आमगेलो आन तशें करता आशिल्लो म्हूण हो तशें करता नेक्स्ट जनरेशन तो म्हणटा आमगेलो आजी तशें करता आशिल्लो की आनू तशें करता म्हण हांव तशें करता म्हण तें तुमी ट्विस्ट करता चेंज करता तें ताका म्हणटा ओल्ड संप्रदाय युजलेस म्हणटा ताका आमी गोड्डो संप्रदाय म्हणटाचे मिनिंगलेस संप्रदाय तें फूल स्टॉप करता आनी आमगेलो पुरो संप्रदाय मिनिंगलेस आसा पळय ताका खंय तें स्पिरिच्युअली रिलिजियसली ताका अर्थ कसलो ना आतां मॅरेज म्हणून हें करा तुमी हय की न्ही मॅरेज आतां आमी कितें ग्लोरिफाय करतात तें प्रत्येक इव्हंटान तो ते कसो ना तांचो शास्त्र दृश्टीन सप्तपदी म्हणटा इम्पॉर्टंट तो मोस्ट इम्पॉर्टंट रेस्टान तो पुरो आमी पुरो करून घेतलेलें सो हाजी आमकां दिसता प्रपंच चेंज जावका म्हणून जाल्यार ताजे पयलीं आमकां कशें जावका म्हळ्यार आमी चॅरिटी बिगिन्स एट होम म्हणटात चॅरिटी बिगिन्स एट होम पण तुमी चेंज जावका ताजे नंतर हें प्रपंच चेंज जाता देन यू कॅन एक्सपेक्ट द प्रपंच टू चेंज बिफोर दॅट तुमी कसं करनाका ती सो तुमी कसं करा घरांत तुमी हें स्टार्ट करा म्हूण हाजी देवस्थान पुण्यक्षेत्र आनी खंय खंय सो कॉल्ड अशें म्हणा समाधी मंदिर
की दर्गा आनी कसं असो कसं असो एक प्रॉब्लम कसं त्याने की मिळाली हाण आपूण नाही ताण आपूण नाही आणि कसं आपूण नाही म्हणून आणि कोणतं आपूण नाही म्हणून सांगतं पळया तागेले जर कर्म पळयले री कोण ते कोण आपूण नाही म्हणून बसला पळय तागेले जर कर्म पळयले री तेंकोच असलं तो हांगा येना सगळ्या मेंटॅलिटी देवस्थानाक येना तो जाणी एक अशें म्हणणें आसा खंयच्या देवस्थानांत तो सर्वांक प्रवेश ना की तसं देवळ आमकां नाका तसं देवळ नाका आमकां थंय तूं आपूण नाका हांगा घेवं नाका थंय दूर राव हें कर म्हळ्यार तें देवस्थान जातालें आमकां त्या देवस्थानाक प्युअर करचें आसा न्ही तें भुवराज कसं जाता म्हळ्यार हांवें केन्ना म्हणचें भट्ट अँड कंपनी म्हूण आसा पळय ह्या भुवराजांनी हें कशें करून दवरलें की म्हळ्यार देव तांगेले पॉकेट आसा म्हूण आनी पळय लोक येवन कसं तरी बटमाम गिटमाम म्हणटा न्ही ताका कितें अल्प नॉलेज आसता आनी ताजें आनी तें अहंकार वाडटा पूर्ण नॉलेज आसल्यार अहंकार वाडना आमी कितल्या लोकांक नमस्कार करून म्हण आमकां तें नाका आमी म्हणटा नाका तें म्हूण आमकां ताजें हें जालें कांय जालें आमकां पदवी नाका आमगेलें काम कसं म्हळ्यार पदवी न्ही नमस्कार घेवचें आमगेलें काम न्ही थोड्या लोकांक पादपूज करचें आमगेलें काम न्ही तें आमगेलें काम कसं म्हळ्यार ज्ञान तुमगेलें चेंज हाडचें आमगेलें काम आमकां हांगा पयशाक वेव्हाराक बशिल्ले ना सांगा देवान जाय तितलें दिलें आमकां सो हाजी हें देवस्थान जर म्हणटा ताण आपूण न्ही हाण आपूण न्ही हांव पयलींचें एक उदाहरण सांगता तुमकां हांव पयलीं बुक्स दिवचा गेले म्हळ्यार अशींची भितर गेले तेन्ना पळयलें हांव परत शर्ट घालना पयलीं कशें आशिल्लें हांव मातशें एक नोट केलें थंय परत शर्ट काडून परत आशिल्लें कडेन हांव कसं केलें आनी तें नाका हांगा भायर पळय कडेन हांव पळयलें भितर सुमार लोक गेले भायर चेडूं हें पुरा शर्ट आसा बनियन घाल्लें टी शर्ट पुरो आसा कडेन हांव म्हणलें भितर ना ना म्हणलें तेन्ना म्हाका कळ्ळें कारण की ताणें पयशे दिले म्हूण तुम्हाला ताणें कशें कितें सेव केलें आसतलें तांकां करचें म्हूण म्हण हांगा कसं जालें पयशे आयले ना ताणें पयशे दिले म्हूण ताका कापडचे दिता म्हळ्यार सँक्टिटी प्रश्न हांगा देर इज नो क्वेश्चन ऑफ सँक्टिटी तेन्ना हांव कसं म्हळें हें कसं चलता आसा म्हूण मातशी आमकां तशें जाल्लें आसा हे 2-3 एग्जांपल आसा देव तुमकां केन्ना बेजार करना आनी देवाक कशें म्हळ्यार मागीर भक्तान दोळ्या उदक काडून वचचें बेजार जावन वचचें देवाक आवडना प्रॅक्टिकल एग्जांपल हांव दिता तुमकां आमी मातशी देवस्थान देवचे पयलीं कोची गेले आनी पुरो आशिल्लें आनी म्हळ्यार सकाळीं तुमी तेन्ना म्हाका दिसता अदीक म्हयनो आशिल्लो अदीक म्हयनो न्ही कार्तीक म्हयनो दिसता हय कार्तीक म्हयनो तेन्ना म्हळ्यार तुमी सकाळीं गेले री लागीं वच येता म्हूण न्हांवन घेवन वचका म्हूण ओके म्हळें न्हावनाशिवाय कोण देवळा वच तें सांगता म्हूण ना एनी वे तांगेले सांगल म्हूण मागीर आमी ओटू कशें जालें म्हळ्यार आमगेले आतां धूव आसा कोण आक्क आसा ते पुरो आसा बायलो ओटूक गेले आमी एकलो आयलो अशें सरपट मेळ्ळी ना म्हळ्यार वच्चें नाका कशें की म्हळें आमी न्हांवन आयलो म्हळें न्ही बायलांनी ओटू वच्चें ना म्हळें अरे आतां कुटुंबाचें कारण लवर्स न्ही ते कोण कोण भायर आयले न्ही भितर वच्चें दिना म्हणाल तुमी हांगा राबून घे म्हळें हांव ताका तुगेलें तीर्थ नाका म्हळें म्हाका आनी हांकां म्हळें कोणें घेवं नाका म्हण तुमी ओटूक आसात की आनी घेवं नाका म्हूण कळ्ळें मजात तुमकां सांगता आतां आमी तें आमकां खंय ब्लॉक केलें पळय खंयच्यान तें म्हाका दिसता देवस्थान मारुती देवळ ना थंय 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 आसा आमकां ब्लॉक हांगा केलें ताणें तितलो दीग आसा आतां हांवें कसं जालें तें बटाक वचना भितर तें मायकना कसं तेन्ना CCTV कसं नाशिल्लें हांव म्हळें कोणें तीर्थ घेवं नाका छागेल म्हळें वेंकटरमणान आमकां भायर घालना हांगा बशिल्लो मूर्ख आसा न्ही 3 कासांतलो तो आमकां थंय वचनाका हांगा आपूण नाका म्हूण तें गेट घालता पळय कोण चोरी वता पळय तशी गेट घाल बिलाल आमी येता म्हणटा आनी एकलो धांवन आयलो पान घेवन सकाळ देवान नेवेद्य केल्लें सबंद वस्तू तांत आसा फुल्ल केळें हें तें मागीर धंयाचें फोव तें पुरो आसा पळय सबंद पान देवान कोणके घेवन धांवन आयला आमगे लागीं घे म्हूण हें पळयात हांव सांगिल्लें एप्लिकेबल आसा इट वॉज अ सरप्रायज आमी घेतलें पुरो लोकांक वांटलें आमी इतलें न्ही कोण कोण वता आसा पळय थंय पुरो लोकांक थंय वांटलें हांव म्हणटा प्रसाद म्हणटा तो खाली टेस्ट आसा म्हूण खाता बसचें न्ही
थोडं खंय तुम्ही पुरा खाल्ले विशेष तुपान केलं. इट इज नॉट लाईक दॅट. प्रसाद म्हळ्यार 4 लोकांक पाव खातो आमी कसं केलं की म्हळ्यार ते 4 लोकांक ते पाव बशिल्ले म्हणून असोच बुद्ध आमगेले येवका इतलें म्हाका म्हणचें आसा म्हणून आमगेलो ते हिंदू धर्म खंय उरला की म्हळ्यार विवेकानंदान म्हणलें किचनांत दवरल्या म्हण हांगा पूण नाका थंय येवं नाका हांगा येवं नाकाची म्हण खाद्यान कांय तुमगेले धार्मीक आध्यात्मिक प्रगती कसं जायना आता पालन करता आमी शुद्धता पालन करता तशें लोकांची भावना शुद्ध आसता भायर तुमी पळोवं नाकात तांतू हाजे कसं ताका अर्थूच ना ताका अर्थ कसो म्हळ्यार भितर देव भितर भावना पळयता भायर न्हय तशें आसल्यार त्यो का म्हळ्यार हे परत कशें ताका प्रसंग जाला ताका भितर उतर दिले ना न्हय तांणी कनकदासाक कनकदास म्हणून ताणें भितर देवळां ताका गांवा भायर राबयलें ताका चोका म्हळ्यार आनी पांडुरंग ताका घरा वचून देंवन येता आशिल्लो आतां पळय तागेलें घर कांय पॉश ना गांवा भायर बांद गेलें तें गुडिसलो आसता पळय 5 सेंट्स म्हणटा न्हय तसलो घरांत आनी तागेले डेली वचून तागेले कॅर घेवन येता आशिल्लो पांडुरंग आनी कोट्या दिवशी आसलो तागेल्या घरा गेलो ना पूण हांव म्हणचें भावने मुखार तुमगेलें कसलें येना ते भावन तुमी प्युरिफाय करा देवा बद्दल आशिल्लें आनी देव केन्ना सोंड दिना तुमी अशें 100% हें उरता की देव आमकां सोडना म्हण हांव केन्ना म्हणटा आमी एका कडेन कसं करता म्हळ्यार स्वार्थ साधनेक ते सत्य म्हणटा पळय ते लिपोवचा पळय ते फटी उलयल्यार सत्य उलयल्यार आमी सरकता म्हण आमी कसं करता खंय तरी फट्टू एक फट्टू उलोवन घेवन आनीक आमचो सरकता पयलीं एक एग्जांपल सांगता हांव मस्तोड पळयलें ताका म्हणटा ते एक्सपेरिमेंट विथ ट्रुथ म्हण सत्याचे तुमी एक्सपेरिमेंट केले सत्याक जिखता म्हणटा की कारण सांगता पयलीं आमी गेले जाल्यार तांगेर वेहिकल फुल्ल बुक्स आशिल्ले न्हय स्क्वॅड आयलें GST स्क्वॅड सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी राबयलें आमकां ते म्हणाले तुमी टॅक्स दिला की म्हण बील खंय आसा म्हळां तेन्ना म्हळ्यार दिलें बील दिलें आमकां जाल्यार टॅक्स दिलें की GST म्हणालो कळ्ळें हांव म्हणलें तें तागेलें बील खंय साडा म्हणालो हांव म्हणलें बील आमी कॅरी करनाची नॉर्मली इतलो स्वता आसा ती तशें न्हय म्हणालो तुमी बेजार करनाका ती ते दिनाची टॅक्स प्रेसाचेर कळ्ळें प्रेसान नंबर गेले आमगेले ती डायऱ्यांनी काडटा आमगेले अकावंटार डायऱ्यांनी आशिल्ले तेन्ना म्हणालो आतां गाडी आमी सीज करताची करेक्ट असो हीज विद्यन धाड कित्याक आमी GST भरिल्लें ना तांचो आनी तें सेंट्रल गव्हर्मेंट विजिलन्स तें भारत सरकार बोर्ड आसा नाजाल्यार तुमी हेवी पेनल्टी दिवका म्हणालो आतां पळय आमगेलें मिस्टेक जालें हें आमकां गोतना कळ्ळें दॅट वी हॅव टू कॅरी आमी पेमेंट केलें ताका तेंपला तो म्हणलो तांणी पेमेंट करनाचे प्रश्न तांगेलो म्हणून आमी तुमकां धर कापडटात तेंपला जालें तो म्हणलो आतां कांय करना तुमकां कसं म्हण सांगा वेहिकल उडपी रिटर्न व्हरा म्हणालो हें कसं लाभा म्हणलें तें नाजाल्यार तूं म्हटलं पेनल्टी बांदना म्हण तें परत जालें कळ्ळें मागीर अशें 2 मिनट गेले 4 मिनट गेले तो मागीर आतां कसं करता तुमी म्हणालो हांव म्हणलें पळय मिस्टेक आमी केलें आनी हांव मिस्टेक करून गेलो हांव कसं म्हणटलो आतां तें कसं म्हण तूं सांगता म्हाका आनी एक हांव सांगता मिस्टेक जाल्लो खंय नेक्स्ट टायम दीस वील नॉट बी रिपिटेड हें इतलें हांव सांगूंक शकता तेन्ना म्हणालो तुमकां हें परत पळोवन तुमकां वचा म्हणालो म्हण हांव म्हणटा तुमकां फटी उलोवन आनी कसं केलें आनी कडेन सरकत तांकां गोत आसता पळय स्क्वॉडाक मागीर आनीक तशें जालें महाराष्ट्रा अक्कलकोट थंय सोलापूर गेले तेन्ना आमगेलें एक्चुअल प्रायवेट कार आनी खंय तरी वगैरे सांगचें तें परत बुक्स पळय फुल्ल आशिल्ली गाडी तुमकां प्रायवेट कार हें वरचें येना म्हणालो आतां कांय उलयता बसले तो थंय युनिफॉर्म तो कशें सता शिता पवार तो गेले कळ्ळें म्हळें पळय बुक्स दिवचाक हाडलाय म्हणून ना म्हणून तें जायना म्हणून लाबयलें मागीर एक मिनट गेलें आनी कोण कोण तांकां धर तोच परत खाता आतां कसं करचें म्हणालें आतां काय करायचें म्हणालें तांकां पयस ना तें बसून आतां काय करायचें तुमी सांगाचें म्हणें कसं करता म्हण तूं सांग म्हळें चला म्हळें हांव सांगता तुमगे ओगे फट चलोवन हें 1-2 वेळ न्हय मस्त हांव पळयलें
आमी सत्य कधी काय केलें म्हणून खंय तरी खोटें उलयता वताची तेन्ना ते एक्चुअली कॉम्प्लिकेशन वाडटा. म्हणटा एक्चुअली कशें म्हळ्यार एक वेळ कांट्यान काडका पडटा तुमकां कांट्यान काडका म्हणून कृष्णाक कर्णान म्हण पळय तूं हें करचें योग्य न्हय म्हगेलें रथा घाल शिरकलें कृष्णा तुका परत तेन्ना म्हणटा तुगेलें धर्म खंय गेलो म्हणून अभिमन्यू तूं मागसीच्यान मारलें न्ही द्रौपदी वस्त्राभरण केलें तेन्ना धर्म खंय गेलो तुमगेलो म्हणून तेन्ना तूं धर्माचें उलयता तुमी धर्म उलयता आसतना धर्म प्रज्ञा केन्ना उरका धर्म प्रज्ञा जाय जाल्यार तेन्ना उलोवच न्ही आतां जशें सत्य म्हणटा सत्य स्टार्टिंगच्यान उरका जाय जाल्यार तेन्ना परत ट्विस्ट करचें न्ही म्हण हांगेलो आन्सर खंय आसा तो धर्मेश जावं का सत्यवान जावं का सादी म्हणल्यार वरी तुमी आनी तूं हे जालांत पडनाकाची आनी तो खंयचे भट तें पुरा मराठी सवळे म्हणटाचे मडी गेली म्हणटा पळय डोंट टच हियर डोंट हें कर म्हणून आमी कशें केलें की म्हळ्यार देव सर्व लोकांक हय न्ही आनी आमी अर्द देवस्थान बांदच्या कारण तेंचे कशें जालें म्हळ्यार आमकां जाय जाल्यार तशें करचें येता तें परत फूड जालें आमकां तागेलें आयकून भटालें आयकून कमिटीलें आयकून आतां आमकां तशें न्ही आमी हांगा जाय तशें आमी करता सांगा कोणें वचचें पयलीं आमी आमगेलें आसता पयलीं आनी देवाक कोणें अनटचेबल ना देवाक एक्सप्रेस कोणें ना एक्सप्रेस कोण तो भावनेन पळय शिव देव तुमगेलें जातीक बन्न हें तो परत देव कसलें पळयना सर्वां लेगीत तें अंतकरण म्हणलें आसता पवित्र अंतकरण कोणालें आसा ताका देव तो लभ्य जाता पूण ताजे बद्दल तुमी मस्तांत रिजीड रावचें ना आनी केलें म्हणटा आनी कसलें ना आतां उदाहरण जर घेतल्यार अशें लेखा विडो विधवान कांय करचें ना म्हण आतां एक म्हाका सांगा देवाल केलें कसलो लॉस सांगा म्हाका बायलान करचें ना केलें कसो सांगा म्हाका ते गुरुचें तान्न वाचचें ना आनी तें करचें ना हें म्हणचें ना करतलें नाची आनी करतलें कामेलाक म्हणटात आदी कलियुग आदी महात्मा हें कशें आसता म्हळ्यार कोण करतलें नाची म्हणून पयलो लोक तूं करनाका तें करनाका म्हण आमी विवेकानंद म्हळ्यार आमकां धर्म खंय ना डोंट टच हियर डोंट टच दॅर म्हण हांगा आपोड नाका तें आपोड नाका इतल्यान तुला धर्म न्ही सर्व लोक आपोड म्हणका आतां तुमी पूजा करता का भटाल पूजा करता डिफरन्स आसा की ना आसा देव कोणालो तुमगेलो की भटालो देव आमगेलो पळय न्ही भट आमकां कसले जाय भटाल देव जाल्यार अडना भटान मूत घेवन बशिल्लो आसल्यार ताणें सांगिल्लें तशें आयकुका म्हणल्यार हांव कशें केलें की म्हळ्यार हो देव आमगेलो सर्व लोकांक तें स्वतंत्र मेळका सर्व लोकांक आमी जाय जाल्यार तशें करूंक जायत न्ही म्हाका तें पयलीं जालें ना तें देवस्थानांत म्हाका तें पुरो म्हाका जालें नाशिल्लें म्हाका हांव कोण न्हय थंय तो थंय बसला न्ही एकलो म्हण आजी मस्त लोकांनी म्हळें आतां उदाहरण जर घेतल्यार पर एक देवस्थान जालें थंय शिवरात्री करता म्हणून ना हें दैव देवस्थान शिवरात्री हांगा पुरा करचें सम न्ही अरे देवस्थान आमी करता न्ही हांगा हें खंयचें शरीर म्हणटा तुमी हें कोण भट म्हणटा आनी एक थंय जालें न्ही मंगळूरा गेल्ले आनी तेन्ना आमगेलें कशें म्हळ्यार कितें की कलशान अभिशेक करचे आशिल्लो हांगा 250 अशें कितके कलश ऑल ओवर इंडिया पुरा नदीच्या पुरा देवस्थान खंय म्हळ्यार गुताचें एक मिनिमम दवरलें एक्चुअली आमी एक्सिड जालें पुरा नदी उदक आयलें हांगा तेन्ना तें पर्सनली मंगळूरा गेले तेन्ना म्हळें आमी एक सादाच तुमकां कळटा आतां सो कॉल्ड कमिटी हें तो पुरो म्हणटा पळय आतां तुमगे देवस्थान आसलें का तुमगेलें एक देवस्थान आसा आमी आतां तुमकां सांगता तुमगेल्या बांयचेक म्हाका तांबी उदक दिया देव घालता तुमी कसं म्हणटा ती वय की न्ही तूं कसं म्हणटा तूं खुशी जाता आमगेले देव वय की न्ही तूं कसं म्हणटा आतां कमिटी मेंबर तें स्वामी विचार का म्हणाले तुमकां हास का किरड का की म्हणून कळना म्हाका कळना तें आमकां कशें 4 घंटे कमिटी मेळटा म्हणाले आमी तें 1 घंट्याक पाविल्ले आतां कशें नासता आमकां काम जावका न्ही म्हण 4 घंट्यांक वेट केलें 4 घंट्यांक वेट करून फास्ट करून म्हळ्यार तें स्वामीक विचार का म्हणाले बरें कळ्ळें तो भटमाम आशिल्लो तांचो ते भटमाम कसं म्हण पळयल्यार कळ्ळें म्हाका ब्लड कसं नासता तेन्ना ताका विचारलें भटमाम आमी कशें करचें म्हण भटमाम तो म्हाका तो एक काळ करून पडल्या बरी जालो तो
ताणें म्हणलें तें आंगात इतलें दिवचें ना म्हणालो एवढं जजमेंट दिता सुप्रीम कोर्ट म्हाका एक भितर आस येता देवस्थाना बांयची ತಂದೆ ಕಾಣಂ ಕೂಡ दिवचें ताका मध्ये स्वामी आयलो भट्ट आयलो वेंकटरमण आयलो म्हणजे भट्टाले कॅलिबर कसं म्हणून तुमकां सांगता आसा नामान ते भट्ट शिवाय कसलें क्वॉलिफिकेशन कसलें ज्ञान म्हणून कसलें ना तांतून हे आध्यात्मिक परा प्रचार करते असं लोकांना कसं प्रचार जाता तुम्ही लॅक करावं दुष्ट दुर्जनाची कैसी लेख सेवा अशें म्हणटा न्ही अशें आतां पळय असं लोक बसून देवस्थान चलयताची असं लोक बसून परत समाज चलयताची समाज कशी चेंज जाता तुम्ही सांगा म्हाका तर ताजे खातीर तें परत तुमी भायर येया ताज्यान कसलें ना प्रपंचान तूं ज्ञान जर प्राप्त जालें आसून परत आमकां कळत कसं म्हण आज तुमकां परत ज्ञान मेळटा आसा तुम्ही मुखार कशें वचका म्हणून धैर्य येता तुमकां आनी कोणाक तुमी रॉंग केलें तुमकां आतां कळटा तागेले कितें तुमकां जास्त नॉलेज आसा आजी सो आजी आस्ती धन संग्रह जर आसल्यार आमी भ्रश्ट जाताची ज्ञानान भ्रश्ट जायना कोण आतां बरं भ्रश्ट कसं जालें काय म्हळ्यार ज्ञान ना पुस्तकीय ज्ञान पयशांनी परत मेळटा बशील कडेन ताज्यान परत भ्रश्ट जालें आसा ती ताका कसं की म्हळ्यार त्याग कर कामे त्याग बुद्धी येवका तेन्ना परत शुद्ध जाता त्याग केल्या नंतर तुमकां धन शुद्ध जाता त्याग केल्या नंतर तुमगेले आहार शुद्ध जाता ते त्याग वृत्ती आमगे लागीं वाडटा सादी ज्ञान म्हणटा पळय हें साधक लोकांक तुमी परत साधन मार्ग आसा जाची तांकां वयाक अनुभवाक म्हत्व दिता मारी केन्ना वय आसा तागेलें आयकुया म्हणटा तेन्ना पळय की न्ही तो साधन केल्या ताणें आतां कृष्ण सरस्वती गुरुचर्चा येता वयस्सान आनी व्हड आसाची जाल्यार फॉर्मेलिटी एक म्हण आसा न्ही म्हण हांगा अनुभव व्हेरी इम्पॉर्टंट ताका म्हणटा अनुभव तागेले आसा ते परत म्हणटा पळय आतां गुरु शिश्य परंपरा वचका म्हगेलें ज्ञान आसा तो सादा न्ही जाल्यार कशें तें परंपरेन ताणें बसका न्ही पयलीं ताका आमी दिक्षा दिवं मागीर आमी परत घेवया म्हूण तशें अनुभवाक इम्पॉर्टंट आसा वयाक इम्पॉर्टंट आसा बट वयच इम्पॉर्टंट न्ही ताका दोनूय जाय वय जावका आनी अनुभव सुद्दां जावका आमगेले सो कृष्णाल पुत्र शांब ताणें लक्ष्मणेक अपहरण केलें आनी हांकां तें परत कळ्ळें कोणाक कौरवांक यादवांक ताणें परत व्हरून घेवन ताका अरेस्ट केलें घेवन गेले कोणाक सांबाक आनी परत आनी परत उग्रसेनाक कळटा उग्रसेन आज्ञा करता की म्हळ्यार तुमी सगळे लोक वचून घेवन शांबाक परत घेवन येवका आनी हें परत आमी आज पसून गेले अन्याय टॉलरेट केले आमी सहन केले आनी कुडले तांकां घेवन या म्हण व्हंकल आनी आसा पळय परत ताका परत घेवन या आतां हें कोण सांगता की म्हळ्यार बलराम वचून कौरव सभे सांगता आसा उग्रसेनान लेटर दिल्या म्हण बलराम थंय पावला थोडं कळ्ळें तें कृष्णाक कळ्ळें कृष्ण भायर सरयलो बलराम म्हणटा तुवें वच नाका हांव वचून ताका म्हणून बलराम एकलो आयला हांगा खंय म्हाका आमी घेतलें न्ही तो परत ताका परत फादपूज करून ताका परत हें बसयताची तो बलराम बेगीन सॉफ्ट आशिल्लो पयलीं दोन तांगेले कौरवाले तेंचो गदा युद्ध शिकला न्ही तो आनी तेंचो मागीर म्हणटा कसले आयलो तो म्हणटा उग्रसेनान अशें आमकां आज्ञा केल्या तुमी संदाय तांकां सोडून दिता की नाल्यार आमी व्हरका आतां हें कोण सांगलें तुमकां बलरामान कौरव सभेन तें सांगता आसा हस्तिनापुरान परीक्षीत राज्य सुखमहर्षी ताका म्हणटा आसा ती बलरामान उलयतना तागेलो वाणीन ते फोर्स आशिल्लो गत्ताच न्ही तो अतिशय तो सादें न्ही सबंद पृथ्वी भार घेवन कृष्णाक भार घेवन बसला तो कृष्ण तागे वयर आसा न्ही तसोच तिचो शक्तिमान आशिल्लो तो सादा न्ही तो सर्वांत तो पराक्रमी उत्साह पौरुष्य बल वीर्य तागेले वाणीन ते पावर आसा आनी ताका तक्कन थंय परत तागेलें पर्सनालिटी आशिल्ली कोणाली बलरामाली बलभद्र म्हणटा ताका
त्यांनी एक निष्ठूरक्यांत उलयता सूर केले पळय बलराम हांगा पळय हुंग सुटल्यात एक अथॉरिटी पावरफुल उलयता तो तें एक आश्चर्य कशें की म्हळ्यार ते कालगतीन पांय आशिल्लें व्हॉंड म्हणटा पळय ते किरिटा वयर वचपाक प्रयत्न करता म्हळ्यार हे कौरव कशें करता की म्हळ्यार सकल ते जाल्यार हांकां तांणी धिक्कार केला वी डोंट कॅर म्हणटानी त्या प्रमाणे अशे प्रयत्न केले आसा आनी आनी अशें घालता ताजी कोण कौरव लोक आमी हांकां लागीं केल्ले चूक जाले आमगेले म्हूण हांगा थंय दवरक आशिल्लें आमी तांकां हांगा वयर चडलेले आमगेले भारी चूक जाली एक्चुअली हे यदू वंशाचे न्हय वैष्णव वंशाचे खंयचे गोकुलाचे आमगेले वंशाचे न्हय जाल्यार ताका आमी विवाह संबंद आमगेलो वाडयलो मातशें पुरा आनी आमगेले वट सलगेन उरले आमगेले वट खावचे जेवचे आमी गॅप दवरक आशिल्ले आमी कौरव यदुवंशी हांकां पुरा आमी लागीं कोणी इतलें पुरा केलें आमी हांकां राज्य दिलें सिंहासन दिलें राज आमकां आमगेलो समान ताका मान दिलो सन्मान केला तांकां राजोचित आशिल्लें चामरे बेजन शंख किरीट सिंहासन पुरा हांकां योग्य न्ही जाल्यार ताका आमी दिलें हांकां कितलो अहंकार पळय आतां हें पुरा आमी दिलें आमी दिलें पुरा खाता आसा तेन्ना उपयोग घेता आसा ती आनी आमी जावका म्हणूची हें पुरा तांकां केल्लें आसा आनी पुरो हांकां केल्लें जास्त केलें आतां आनी आमी बिश्टाचार लायता आमगेले केल्ले खोरगेन आमी बिश्टाचार आयल्याची आनी अशें म्हणटात मागीर ह्या लोकां लागीं राजचिन्ह उरलें म्हण लायक न्हय हे लोक आमी जे हांकां पुरो तांकां केल्लें दे आर नॉट फीट फॉर दॅट सेकंडली अशें म्हणटात देवळाक जर दूद पिल्यार तामणें उच वता म्हण हें चूक जालें आमी हे यदुवंश कोण वैष्णव वंशाचे आसा पळय गोकुलाचे कृष्णाले तांकां परत दूद घाल आमी तर प्रतिकार करता आसाची आनी मुखार म्हणटाची आमगेले दान आनी वयर आयले अभिवृद्धी जाल्ले आनी आमकां कशी आज्ञा करपाची आतां सोंडीत किना म्हणून हें कोण आमकां म्हण पुरो आमगेले खाले आमगेले जेवले आमगेले पुरो भोग घेतला आनी वयल्यान आमकां पुरो म्हणटाची ते म्हणटाची शिवाल कशी वांटता पळय ते बोकडी काडचें नाका शिवूच न्ही तशी आमी पुरो शिव हे बोकडी जाती हे कसं करताले आमगेले कशें काण घेताले आनी त्या वेळेला इतलें म्हणटाची भीष्म द्रोणाचार्य हें पुरो आमगेले आसाची आनी देव सुद्दां धुवन हांगा सोंड दिताची द्रोणाचार्य भीष्माच म्हळ्यार देव सुद्दां धुवन वरा वरा म्हणटाची तशेंच आमकां बिश्टाची आयल्याची आनी अशी लायक घालताची हे व्हडो डोलनाची सांबा कशें वता तें पळोवया सांबाक आनी लक्ष्मण कशें वता तें पळोवया हांगेले पुरो जायना म्हण हे कौरव लोक अशें पुरा म्हणटाची सुखमहर्षी आतां परीक्षित राजा म्हणटाची परीक्षित राजा हे कौरव लोक आसा पळय तांकां निती ना कुलीना म्हणटा तांकां कुलीना आनी तांकां खंय जालें की म्हळ्यार हें पुरा अतिरथ महारथ आसा न्ही तांगे लागीं भिस्माचार्य आसा द्रोणाचार्य आसा हें पुरा ते एक मत आसा तांकां इतलो पुरो लोक आमगे लोट आसा म्हूण बलाचे एक आसा आमगेलें इतलें सैन्य आसा म्हूण पांडवाले कांय ना आनी एक संपत्ताची मदत आनी खंयच्या प्रकार शिश्टाचार त्यांनी लेखनाचे असभ्य रितीन तांकां ट्रीट केलें आनी बलराम तशें पुरो उलयताचे तुमी सकल एक्चुअली पांया तुमकां योग्यता आशिल्लें आमी तुमकां वयर चडयलें तुमकां राजभोग पुरो दिवचें ना पुरो तुमकां हें दिलें आनी वयल्यान तुमी अशें केलें म्हण तो उलयता आतां बलराम हें पुरा आयकूंक घेता बलराम भारी कोप आयलें आयकूंक घेवन कौरवाल दुष्ट वृत्ती अशिष्टता दुर्वचन आयकून घेवन ते कोण तळवला म्हणटाले तळवला तो कोण बलराम सगळे पळोवचें नाशिल्लें का तितलो उगड जाला बलरामा पळोवचें ना तितलें तागेलें टेंपरेचर वाडलें भयभीत जालें आनी पुन्हा तो गट्टी उलयता आसा तशें की म्हळ्यार हे असत पुरुश म्हण ते पुरुश न्हय सत्पुरुश न्हय असत पुरुशा पुरो कोण कौरव कुलमद धनमद वीर्यमद अधिकार मद पुरांगेलें मद आयलें तशें हें परत तांणी उत्तर केलें
आनी ताणें आतां शांती हांकां नाका, ह्या पुरा मद आयलें शांती उरनाका. आनी मसलो काले पुरो आसा बट शांती ना, पीस ऑफ मायंड ना. तो म्हणटा आय गॉट एवरीथींग बट नो पीस ऑफ मायंड. आनी पीस ऑफ मायंड यू कॅनॉट बाय इन द मार्केट. हे पुरा गेल्यार ऑटोमॅटीक पीस ऑफ मायंड मेळटा. हे अपेक्षा करनाचें म्हणटा. मागीर ते म्हणटा ती गोरवांक वशा दवरतात दोडणी जाय हातांत. तेन्ना कोण सांगलें आयकता की गोरवां ना न्ही, ताका बड्डी घेवन ताका हातांत दरका. तशें बलराम लेखतात हे पुरा शब्दार आयकूच नाही आता. मग आता असे अनेक प्रकार विचार करता. आनी म्हणटा पळय, यदुवीर कृष्ण पुरा कोपान भायर सरिले युद्ध करतात. हांवें नाका म्हणलें तांकां, हांवें एकलो पळोवन येत म्हण हांव म्हणलें. आनी वयल्यान आनी कसं म्हणटा की म्हळ्यार कृष्णाक आमी शिकयताचे कितलो हें पळय मस्ती जाल्यार ते कौरव म्हणटा ती शांतप्रिय न्हय, मंदमती, बुद्धी ना तांकां. बुद्धी आसल्यार उलयनाशिल्लें नाशिल्लें. शांती नाका तांकां, कलप्रिय, नीच, दुराभिमानी. आनी म्हाका तिरस्कार कोण अशें परत उलयता आसाची, म्हळ्यार म्हाका बलरामाक तिरस्कार कोण अशें उलयता आसाची. आनी अशें म्हणटा की इंद्र लोकपाल कोणाले आदेश फॉलो करता की तसले कोणाचं उग्रसेन आसा पळया, कॅरेक्टर आनी सॉंग आसता गेले ताका आज्ञा परत लोक फॉलो करतात. तसले ते आज्ञा फॉलो करता म्हणटा उग्रसेन कोण आमकां सांगतालो म्हणून हे म्हणटात. उग्रसेना परत लोक भितात न्ही, इंद्र परत ताका रिस्पेक्ट दिताची. आनी बलराम म्हणटा तसले त्या मनशाक हांव म्हणटा उग्रसेन कोण आमकां लेटर बरयतालो. तांकां म्हळ्यार हाका अहंकार आयलो म्हण ताका दाखोवचें आसा. मागीर तो म्हणटा आसा कृष्ण परमात्मा तो पारिजात वृक्ष तांकां वण घेवन हाडून थंय गेलें. तो कोण म्हणून म्हणटाची तसलो कॅपॅसिटी आशिल्लो तो. आनी कृष्ण अधिकाराक योग्य न्हय खंय कोण कौरव म्हणटात. अशें पुरो हांव कमेंट करता आसा. समस्त प्रपंचाक लक्ष्मी देवी अधिपती, देवी लक्ष्मी पुरो लोक आदार करताची, आराधन करताची. तसले ते लक्ष्मी तागेले चरण जोडलेक वाट राखता आसा. आनी तो कृष्ण सादा म्हणून आनी तिरस्कार करता आसाची. खंयचे चरण धुळले आसा पळय, खंयचे परमात्मा आली योग्य मने पळय धारण करता प्रयत्न करताचे मस्तकाक. तसले तो कृष्ण कांय न्हय खंय, ताका सिंहासनाबद्दल क्वॉलिफिकेशन ना खंय. पण आनी म्हणचे कृष्णाक पळय कंडेम करता आसाची. आनी मागीर म्हणटा ती तांणी सोडिल्ली भूमी पुरा आमी उपयोग करता आसा खंय. आमी चपला बरी खंय, पादरक्षा बरी खंय. आनी तांगेले मातशे तांणी खंय आमी परत पांय खंय अशें परत म्हणटात. तसलें कंपॅरिजन अशें ऐश्वर्य मदान उन्मत्त जाले. दर्पिश्ट कौरव पिशी जाले जाता म्हणून पिशान उलोवचें अशेंच न्हय, पिशी जाले ती. आनी एक एक उतर हांगेलें पळय मातशें नाशिल्लें, बारीक कठोर आसा, उग्र आसा. आनी आतां शिक्षा करच्याक, दंडन करच्याक हांव एकलो समर्थ आसा आनी हांव सहन करनाका म्हूण. आनी हांव सहन करनाका म्हणून ताका कोप आयला. आनी तोंडाच्या मनांत लेखता सबंद भूमंडलांत आसा पळय परशुरामान कशें केलें न्हय, फुलां हाती गेलें पुरा यदुवंश नाश करता म्हणून भायर सरता. कौरव सहीत करता म्हण एक कडेन एक कौरव उरचा ना, कौरव रहीत करता म्हणून तो उठला. म्हणून अशें तो कोपान खंय करता म्हळ्यार तें स्टायल पळयल्यार पुरा 3 लोक भस्म करता म्हणून अशें तो हलायुध काडलें खंय ताणें. नेगलो हलायुध म्हणल्यार नेगलो कळ्ळें. हलायुध सकयल आसता एक वेळ ताणें तें हलायुध उखडलें. आनी तें नेगल उखडलें तें ताजें तें हें आसा पळय पॉयंट, त्या पॉयंटान कशें केलें की म्हळ्यार सबंद हस्तिनापूर उखडलें खंय ताणें. ते एक पॉयंट आसा नेगलाचें, हस्तिनापूर परत लिफ्ट केलें. आनी हस्तिनापूर लिफ्ट केल्या नंतर तें आतां खंय समुद्रान सोडचें म्हण भंय सोड जालें हांकां. हे पुरो गेले खंय कौरव पुरो गेले न्हय, हस्तिनापूर पट्ट्यान वता भंय सोड जालें. ते हलायुधान ते केन्ना हस्तिनापूर काडलें पळया ते सबंद हालचाल लागलें खंय दोणींत कशें बसलें आमी हालता पळय. हस्तिनापूर एक वेळ शेक जावचे लागले. आमगेले गांव खंय गंगेंत बुडचकी म्हण लोकांक फियर जालें, भुकंप जाता पळय तसलें एक फिलींग आयलें. हाजो घाबरत आनी कोण कौरव. हागेले भानगड नाका आशिल्लें आमकां पळय, बलरामाल भानगड नाका आशिल्लें परत भिल ताणें आतां. आनी फुडले लक्ष्मणाक घेवन येतात सांबाक तांगेले मुखार राबयतात बस. म्हाका लिपून दवरलें आसा पळय येदोळ घेवन येताची. आनी सबंद तुगेले मुखार हांकां मुखार राबयता हांकां पळोवन पळय शांत जावं म्हण.
आनी पांय पडटाचे आमकां रोड चूक जाली आमकां रक्षण करा म्हण हे लोकाभिराम बलराम तूं समस्त जगाक आधारभूत शेश तूं शेश न्ही तो नाग तुका ससर हें आसा फोणें ससर फोण आशिल्लो तूं तुगेलो प्रभाव आमी तिरस्कार करचे न्ही आमी गोतनाशिल्ले इतलो पावरफूल आसा म्हण तूं आमी मूर्ख अल्पमती मंदमती म्हणटा न्ही आमकां अपराध देवाक तूं क्षम करता प्रभू तूं प्रपंचाचे जगत स्थिती हे पुरो कारणीभूत आसा हें तुका जाय जाल्यार 1 मिनटान आतां कळ्ळें आमकां पूर्ण आम घरा पेटयता म्हणून 1000 मात आशिल्लो देवा तूं फोण आशिल्लो आतां तुगेलें नाटक पळयलां आमी तुगेलो खेळ पळयलो सबंद भूमंडल तूं धारण केलें आनी प्रलय काल केन्ना तूं पुरो भितर घांग घेता पुरो हें देवा आमकां पुरो कळ्ळें आनी ह्या वेळार तूं एकलोची अद्वितीय आनी हे रुपान तूं प्रकट जाला भगवंता आमगेलें अपराध क्षम करता तुगेलो क्रोध द्वेश हें पुरो आशिल्लें आमकां शिक्षण दिवचे खातीरच तूं मारका म्हूण केलें न्ही आमगेलो अहंकार देंवका म्हूण तूं केला सो हें परत आतां कशें केलें पळय तुगेलें तें क्रोध आनी पळय हाडलेलें पळय तूं दाखयलें आमी कोणी न्ही म्हणून सो हें आमकां शिक्षण दिवच्याक देवा तूं केलें समस्त शक्ती धारण केलें समस्त प्राणी आत्मस्वरूप देवा अविनाशी तूं तुका पुनः पुनः नमस्कार करताचे ते सृश्टी करता आमी शरण जाले ते आमकां रक्षण करून पुला पांय पडले त्यानंतर केलें कृष्ण कोणें केलें म्हणल्यार पुला खंय मारी आनी पांय पडले सुखमहर्षी म्हणटाचे ते परीक्षित राजा ह्या प्रकार कौरव लोक गडगडटा म्हणटा न्ही पुरो घाबरून केन्ना प्रार्थना करताची ताका समस्त कुरुवंशी ताका बलरामा शरण आयल्याची प्रार्थना करताची तेन्ना बलराम म्हणटा भिवू नाकाची अशें नंतर फस्ट ताणें केलें भिवू नाकाचे भिवू नाकाची म्हणून ताणें एक अश्युरन्स दिलें आनी ताजे नंतर दुर्योधनाक तागेलें ते धुवेर भारी प्रीत आशिल्लें खंय लक्ष्मण हांवें दुर्योधनाक कशें केलें की म्हळ्यार तागेलें तें प्रिय धुव आसा पळय 60 वर्साचे 100 हस्ती 10,000 घोडे सुर्या सारको आशिल्ले एक चिन्ह आशिल्ले रथ 1000 रथ सुवर्ण हार 1000 पुला 1000 दाशी वट्टू धुवेक सांबा वट्टू पेटोवन दिल्यात पण उलटा उलयता आशिल्लो आज पुरा हें करून ताका पेटोवन दिलें आनी तांकां वचून या म्हणून लक्ष्मणाक आनी सांबाक तांकां परत तांकां हें करून द्वारकाक भायर सरल्यात हस्तिनापुरांतून द्वारका भायर सरले बलराम द्वारका गेले नंतर लोक म्हणटा कशें जालें म्हूण विचारताले आनी परत हें सांगलें कोणाक द्वारका लोकां परत सांगलें अशें पुराय जालें म्हूण आतां मजा म्हळ्यार हें आतां पळोवंक तें एक्चुअल आसा खंय हस्तिनापूर तुवें उकळून पळया हस्तिनापूर आनी तशें आसा खंय तें एक वाटेन तशें आसा खंय एक वाटेन ते वयर उपर जाल्यार पळयता आनी एक वाटेन ते गंगेन तशी धांवन जाल्यार दिसता खंय हस्तिनापूर आज जाल्यार तेका तशें आसा खंय म्हणून तें वालवलें खंय खंयचें तें उदका वाटेन तें वालव बुडूचाक गेलें न्हय म्हणून बलराम आले पवर पुरा कळ्ळें लोकांक बलराम कांय ऑर्डिनरी न्हय तितलें ताका खबर आसा